in Goa News. Sangpal Panchayat member Tulsidas Naik and Maurillo Carvalho have filed a complaint with the Directorate of Panchayats, accusing Sarpanch and Secretary of fraud and mismanagement. They allege that false bills worth rupees 40 to 65 lakh has been passed and encashed, with the proceeds distributed as commission. The misuse of public fund has reportedly been ongoing for the past 2 years. आमचं कंप्लेंट आमचे ग्रीवियन्सीस घेऊन आज डायरेक्टर ऑफ पंचायत हेजे मुखार येयल्ले आसात आनी आमी आमचो ग्रीवियन्स आमचे जे पळय कितें कंप्लेंट आशिल्लो तो आमी डायरेक्टराक इनवर्ट केल्लो आसा आनी आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायत येतली म्हणून आमी रावताले आनी आमी तिका मेळटले बीन. सो आमचो इशू पंचायतीन जे पळय कितें ग्रॉस इलिगलिटीज आनी रॅम्पंट करप्शन चल्लां सांकवाळे पंचायतीन and it has been done by a gram sevak who is illegally sitting there. हो gram sevak Orville Clinton Wallis आणि तेजो डेप्युटी सरपंच जो पळय आसा तो डेरिक वालिस. सो तेका लागून आमी आज हो कंप्लेंट घेवन येयल्या. सांगपाचें म्हळ्यार इतलेंच की लास्ट 6 म्हयने मिटिंगच जायना आनी मिटिंग जायना म्हणून आमी आज डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन येयल्या की बाबा हे सांकवाळे पंचायतीन मिटिंगच घेयना. हो पळय ऑरविल क्लिंटन वालिस ग्रामसेवक थंय बसयला हाडून. तो ग्रामसेवकाची ऑर्डर कितें आसा, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनी पळय ऑर्डर दिल्ली आसा की तो फक्त एक ग्रामसेवक ऑर्डर आसा आनी एक ग्रामसेवकाक थंय सेक्रेटरी म्हणून तो इलिगली बसला. फाटले 2 वर्सां जालीं. मार्च 13 तारखेर ताका आतां 2 वर्सां जातलीं. कितलेशे कंप्लेंट दिले पण कोण एक्शन घेयना. डायरेक्टराचीच ऑर्डर आहा ग्रामसेवकाक ग्रामसेवक म्हणून सांकवाळे पंचायतीचो, पूण तो बसलो सेक्रेटरी म्हणून आनी हो सेक्रेटरी म्हणून बसोन थंय इलिगल मिटींग घेतल्या. लास्ट आमी 4 मिटींग जर पळयल्यो सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर आनी डिसेंबर, तर डिसेंबराची 4 तारखेर जी पळय मिटींग जाल्ली, 4 तारखेर सगळे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग आसा, गांवचे लोक आसा, तुमी मिडिया आसा. हे मिडिया आसतना मिटींग फक्त 3 मिनटां चल्ल्या. 300 एजेंडा आशिल्ले. 3 मिनटां आमी सेक्रेटरीक सांगलें की बाबा मिनिट्स ऑफ द मिटींग, प्रिवियस मिटींग वाच जे एजेंडाचेर येता. तो वाचिना जालो. कित्याक वाचिना? गेली ती मिटींग जावंकूच नाशिल्ली. 12 तारखेची 12-11 मिटींग जावंकूच नाशिल्ली आनी ते मिटींगेक जवळ जवळ 85 लॅक्सांची बिलां विदावट रिजोल्युशन पास जाल्ले. विदावट रिजोल्युशन मिनिट्स बरयनासतना आनी आमी डिस्कस करिनासतना पास जाली म्हणून ताका आमी सांगताले मिनिट्स ऑफ द मिटींग वाच 4 तारखेर. सो ताणें वाचूना. 3 मिनटांनी तो उठोन गेलो. बरोबर मिटींग स्टार्ट जाली 10:47 मिनटांनी आनीक 10:50 मिनटांनी तो उठोन गेलो, तो आनी डेरिक वालिस डेप्युटी सरपंच. आनी तेणी 11:15 मिनटांनी म्हाजेर कंप्लेंट रजिस्टर केलो की हांवें बूक पिनलो म्हणून. जे मागीर पुलिसांक कळ्ळें व्हिडिओ पळयतरी की अशें कांय जावना म्हणून. पण म्हाजेर FIR रजिस्टर जालो 11:15 मिनटांनी विदावट एनी इन्वेस्टिगेशन, विदावट एनी इन्क्वायरी. आनी म्हाका त्या दिसा 1:30 कोर्टान वचून बेल घेवचो पडलो. सो आतां फाल्यां जी पळय मिटींग आसा 18 तारखेर मिटींग काडलेली आसा ह्याच सेक्रेटरीन आनी ते मिटींगेक परत तो सांगता की टू रीड एंड कन्फर्म द मिनिट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. हे पळय फाल्यां मिटींग आसा. टू रीड एंड कन्फर्म द मिनिट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. 4 तारखेची जी मिटींग जावना आनी फाल्यां 65 लॅक्साची इलिगल बिलां जेका अप्रुवल ना, जेका कांय टेंडर जावना कांय ना, 65 लॅक्साची बिलां फाल्यां ते पास करपाचें म्हणून ताणें घातलां. आनी तो म्हणटा टू रीड एंड कन्फर्म मिनिट्स ऑफ द प्रिवियस मिटींग. जी मिटींग जावना. आमी डायरेक्टराक सांगपा आयल्या फाल्यांची मिटींग जी पळय ती इलिगल आसा. पयलीं ती मिटींग घे आनी मागीर फाल्यांची मिटींग घे 18 तारखेची. ती मिटींग जावना आनी प्रत्येक मिटींगेक 25 लाखाची कचऱ्याची बिलां, 25 लाखाची आमचे इलिगल गार्बेजीची बिलां, इलिगल लिगल आमचो कोण तो एडवोकेटाची बिलां, ही बिलां इलिगल पास जातात आनी आमी ते बरयल्ले आसा. आतां हो जो पळय गार्बेज आसा प्लांट, रिपोर्ट येयल्लो आसा कोणाचो GWC रिपोर्ट येयला. केन्ना येयला? 8-10-2024 पंचायतीन येयला ऑक्टोबर म्हयन्यान की गार्बेज कलेक्शन जायना. गार्बेज कलेक्शन जायना. पायलिंग जाल्लें आसा. सगळो गार्बेज थंय भायलो हाडून घातलेलो आसा
गांवान सगळो कचरो पसरला आनी फोटो लायला तेणी सगळे फोटो लायिल्ले आसा कोणें आतां गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट आनी तांकां इंस्ट्रक्शन दिलां की जो पळय तुमी कचरो कलेक्ट करता तो भायलो हाडटात आनी गांवान कचरो जायना गांवान सगळो कचरो पायल जाल्लो आसा तेन्ना तुमी एज पर द गायडलायन्स ऑफ द गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट तुमी हो कचरो कलेक्शन करचो आनी तेजे विल्हेवाट लावची पण बिलां कसलीं आतां हे मिटिंगेक बिलां आसात 65 लॅक्सांची गार्बेज काडीकच ना आनी बिलां कोण घालता बिलां घालता एक कोण तरी सलीम बगवाले फैजल बेल्लारी आनी अंबुश दोवार आतां कोण सांगता हें ऑडिट रिपोर्ट सांगता ऑडिटर सांगता की बाबा हे पळय फैजल बेल्लारी हो अंबुश दोवार आसा हेजी नांवार बिलां कशीं येतात 1 कोटी तेंचे ऑडिट रिपोर्टान 1,48 लॅक्साची बिलां येयल्लीं आसा जी इलिगल आसा जाका अप्रुवल ना आनी बिलां कशीं येतात मास्टर रोलाचेर 4,999 जालो जाल्यार तो डायरेक्टर ऑफ पंचायता वचपा जाय ताका अप्रुवल जाय आनी हांगा हे पंचायतीन हो ऑरवील क्लिंटन वालीस मास्टर रोलाचेर प्रत्येक मिटिंगेक मिनिमम 25 लाखाची बिलां पास करता 25 लाख आनी 5,000 खंय ते पळयात लेस देन 5,000 सो म्हणटरी हे रॅम्पंट करप्शन चल्लेलें आसा इन कनवेन्स वीथ हो पळय डेरेक वालीस आसा आनी गिरीश पिल्ले